Mother Mary, pray for us. Mr. Cody, Stephen Mr. Cody जाई हुई. Mr. Cody हुई अरे, पुढे बसून असेच गोडे. Posso Fatima? Yes, Century, yeah. म्हणलं तुम्ही तो जायती जाणं हिंगा येयलाय असतेली पण माझे फर्स्ट टाइम हा तर आय एम व्हेरी एक्साइटेड गाईज. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, तर केशी हाय तुमी? आय होप तुमी सगळींनी बरी आसतली म्हणून. आणि ते तुमकां दिसता आसतलें न्ही आमी बसलाय बसीन. म्हणल्यार आज हा आमचो ट्रिपाचो डे 3 आनी आमी वयताय खंय जाणा फातिमा. म्हणल्यार ही हा म्हजी मच अवेटेड ट्रीप. म्हणल्यार UK सानूच न्ही ह्या दिसाक लागून एक्साइटमेंट आसलेलें म्हणल्यार थिंगा वयतली आनी फातिमा सायबिणींक मेळटली. तर आज तो दीस न्ही फायनली येयलो गायज. आनी हिंगाच हे भायर न्ही बरो व्यू हा तो पल कॅप्चर करूंक लागला आनी तेणें कितें कॅप्चर केलेलें ते आतां हिंगा घायला तो क्लिप. ते बरो दिसता न्ही भायलो व्यू ब्युटिफूल असो न्ही. तर तेशें आनी म्हजे बरा न्ही तुमी सगळीं एक्सायटेड आसतली म्हाका खबर हा तुमी रावता आसतली न्ही हे व्लॉगाक. तर चले आज मेळया म्हणटा आमची सायबिणींक. ओके तर ते गायज स्लोली अँड स्टिडीली आमी पावली फातिमा. म्हणल्यार ही आसलेली आमची 1 hour आनी 10 minutesची ट्रीप. ही हा फ्लॅक्सी बस म्हणल्यार आमी फ्लॅक्सी बस घेवन येयलाय आनी सर्वीस न्ही बरी हा गायज. आनी कोणूंक देखून ना केन्ना पावली ती बरे भाशेन येयली सुसेगाद बसून. तर आतां थोड्या टायमान न्ही देंवया आनी अशें म्हणटा. ॲट लास्ट फातिमा पावली गाईज. ते गाईज सायबीण दिसता न्ही. मदर मॅरी प्रे फॉर अस. तर आतां हिंगा पावून थोडे फ्रेश जाली आनी आतां वयताय आनी आमकां खबर ना गाईज एक्झॅक्टली खंय हा ते. म्हणल्यार बस स्टॉपा कडेन देंवन आतां वयताय. तिच्या चोवंक लागला फोनार म्हणल्यार खंयचो सारको वे हा तो. तर आतां कळटलें. म्हणल्यार जायते जाणांनी ह्याच वेसन वचूंक लागले तर आमी तेमकां फॉलो करताय. Posso Fatima? Yes, Century, yeah. तर तो बावडो न्ही कितें इंचातलो तेजी लँग्वेज पडनासलेले गायज. पूण तेणें फातिमा सांगलें न्ही तर कळलें की फातिमाचेच एड्रेसाचेर कितें उलयता म्हणून. नुस्त्या खोडी स्टिफनाक नुस्त्या खोडी जाय हुंय. नुस्त्या खोडी खंय अरे फुडें वचून आसीत गोडे. हिंगा लायनीन सगळे कॅफेटेरियाज आनी हॉटेल्स म्हणल्यार रेस्टॉरंट्स बी हाय. आनी बरें लागूंक लागला ते हिंगासल्यान वॉकिंग करूंक. जायतीं जाणां आमचे फुडें हाय ते सगळीं थिंगाच वचूंक लागलाय दिसता फातिमा सँक्चुरी कडेन. फ्रॉम वे ना थिंगा मेळीत लागीन. आतां आमकां खबर ना न्ही. होय तांकां दोगांक रेस्टॉरंटूच दिसता. They have a good eye out for that only. होय ते Not for where we're supposed to आमी go. स्टिफन आनी स्टिशाची खबर करताय गाईज. खाली रेस्टॉरंट थंयताय खंय वयताय थिंगा. These are even more. या सारकें. आनी आमी कितें थंयताय गो प्लेस ऑफ प्रेयर अँड रिकलेक्शन हुई. तर हिंगाच वचया. म्हणल्यार खबर ना न्ही आमकां. मेळ्ळें गायज थिंगा ते दिसता तुमकां सामकार. म्हाका दिसता तेच हा लेडी ऑफ फातिमाचे सँक्चुरी. तर आतां थिंगा चलून वयपाचें. मदर मॅरीन आपयला आमकां रे. वाव झाडांचे आहे गाईज. धाकटी धाकटी अशी म्हणल्यार चड हायटीक नाय. बरें हा बरी दिसूंक लागलाय. उबें रावपाचें ते झाडांचे सकयल. गाईज पयसच्यान न्ही प्रेयराचो आवाज येवंक लागला आनी कितलें बरें लागूंक लागला जाणा. हांगासलो एटमॉस्फियर हा ते चड बरो लागूंक लागला गाईज. म्हणल्यार आख्खो ओपन स्पेस हा वो आनी सँक्चुरी हा ती थिंगा हा. थिंगा चलून वचूंक लागले आतां आमी. आनी ते कितलें बरें दिसूंक लागला हिंगा चारी वावटीन. बरें हा न्ही. आतां थिंगा वचया म्हणटा बेगीन बेगीन.
आणि हिंगाचे आहे गाईस कितली मुनशां आहाय ती जायत लोक आहा हिंगा अशें थिंगा आणि थिंगाचे आहे गाईस जायती जाणांनी नील कोण वचूंक लागलाय म्हणल्यार तो रस्तो आहा तो वायट रस्तो तो वे हा म्हणल्यार नील कोण वयताय म्हणल्यार तेमची मागणी फुलफील जाल्यार हा वयताय आसतली म्हणल्यार तुमी तो जायती जाणां हिंगा येयल्याय आसतली पूण म्हाजें फर्स्ट टायम हा आय एम व्हेरी एक्सायटेड गाईज आणि कोण हिंगा येवंक ना तेमकां हांव म्हज्या ब्लॉगाचे थ्रू न्ही फातिमा भोंवडावंक सोदता तर तुमकांय न्ही ऑलरेडी फातिमाचे बेसोंग मेळूंक दी म्हणटा म्हाज्या ब्लॉगाचे थ्रू ओके आणि एमी न्ही खंय गेल्याय खबर ना गाईस म्हाका सोडून ते गायब जाल्याय खंय हाय गा एमी हांव आनी स्टिफन येयला स्टिशा आनी स्कॉल आहा थिंगा सकयलूच आहा सँक्च्युरी कडेन होय रोजऱ्यो न्ही बरी बरी हाय हिंगा ते दिसता न्ही तुमकां बरी बरी हाय हा सुट्ट्यो दिलाय तेमी अशें सुट्टी कोन्न दिताय गाईस हिंगासल्यान दिनाय म्हणल्यार थिंगा भितर वचोन दिला ते अशें सेपरेट कोन्न पयलीं वातयो सोडया आनी मागीर या प्रे बी करून सुसेगाद मागीर भोंवया म्हाका रोजरी घेवंक जाय आनी थोडी वस्तू घेवंक जाय चोया मागीर जायती हाय थिंगा वस्तू बरी बरी तर आतां वचया लायनीन रावया लायन हा बरी व्हडली गाडो वचूंक लागला थिंगा लायनीन रावंक म्हणल्यार बरी व्हडली लायन आहा गायज हिंगा मसूर आहा फर्स्ट टाइम हानी गाईज देखून कितें खबर ना आतां चोया वयता वयता पडटलें आनी वाटयो घेयनायचे हातीन द मेरी आलेड्यू फातिमा न्ही आयकल्यार पुरो आनी तुमच्या सगल्यांची बरी चिंतलेली कामां जाल्यार पुरो ओके आमच्या सगल्यांची तुमची आनी आमच्या सगल्यांची आलेड्यू फातिमा आयकल्यार पुरो आनी देवासान आमचे लागून प्रेयर केल्यार पुरो घाल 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 मेळ जाता ती अशें आतां फुडें पातयो लायली आतां फुडें अशें गायज ओ हांवें तूं एक तर लावंकूच ना आनी एक लाया म्हणटा Eu sempre lembro um pouco do nosso mundo. Lembrar Senhor o vosso destino. Eu vou na vossa terra. Salve, salve, Filho do Sul, da vida, uma oferta como clima de sacrifício, pela conversão dos pecadores. Nos conceda a graça de cumprir os तर आतां थिंगासल्यान न्ही फुडें वयताय आनी हिंगासल्यान सारकी दिसताच आलेड्यो फातिमाची तर थिंगा अशें म्हणटा
सकल स्टेप्स नाही न्ही चोन चोन चोलून पडूंक लागला. या आयल बी केअरफूल पयली भिता असले केन्ना हे असले न्ही जागो आनी हांव शूट कोत्ता न्ही सो ताका मातशें टेंशन जाता हांव पडीत बिडीत म्हणून. Hold my hand. ओके आय होल्ड युअर हँड बेबी. Falls me, I can make it leave. या यू कॅन होल्ड मी राईट. आता वयर पावली गाईज आनी वयताय आता ऑलरेडी फातिमाक मेळून ही 2 वात्यो न्ही दवरलाय भेटेना आसतना म्हणल्यार म्हाजी भयण आचे ताणें कितें सांगलें जाणा 2 वात्यो दवर म्हणून आनी ऑलरेडी फातिमाच्या पांयां फुडें लाय आनी घराक घेवन वच म्हणून म्हणल्यार ब्लेसेड कॅन्डल अशें. तर 4 जाणांनी हिंगा बसून न्ही प्रेयर केले आनी मागीर तेजे उपरांत न्ही से गायज हिंगा दिसता न्ही तुमकां हिंगा हा ते 3 शेपर्ड भुरग्यांचे न्ही टूम जेमकां लेडी ऑफ फातिमा दिसलेली. तर ह्या सायडीक 2 हाय आनी दुसऱ्या सायडीक 1 हा दाखयता तुमकां से ह्या सायडीक 1 हा. तर हे 3 भुरग्यांचे न्ही थिंगा टूम दवरलेले हाय. आता मी भितर वचून येयलाय सँक्च्युरीन आनी आतां हिंगा भोंवताय हिंगा चयते आनी कितें आहा तें. गायज हिंगा न्ही बँड्रा फेराचे भाशेन लागूंक लागला म्हाका म्हणल्यार चे थिंगा अशें शेड अशी आहा थिंगाय बसून न्ही लोक जेवंक लागलाय आनी हिंगाय जेवंक लागलाय आनी ते दिसता न्ही हिंगा लोक न्ही घरासानूच जेवण बिणी कोण हाडटाय आनी एन्जॉय कोत्ताय हिंगाचे बसून. तर सारकें न्ही म्हाका बँड्रा फेर उगडास येयलो गायज म्हणल्यार शॉपिंग करपाचे बरे बरे सोविनियर्स आनी सायबीण माय जायती हाय. तर आतां पयलीं कितें खाया न्ही हिंगा याय जोगोस सांता कासा हूंय हिंगाच या कितें मेळटा जाल्यार हिंगा तो आयस्क्रीम मेळूंक लागला जस्ट आमकां लागला भूक तो फुडें वचया. हिंगा भोंवंक बरें लागूंक लागला म्हणल्यार जायते कॅफेटेरियाज आनी धाकटे शॉप्स हायसे हिंगाचे गायज ते कितले बरें आनी दिसता तुमकां. आनी आमचो जेजूस आहे. The Portuguese Irish. Yeah, yeah. Yeah? Is that going to upstairs? The Fatla, she can show you. Okay? Voilà. शॉपिंग मॉल आहे अशें धाकटे अशें आनी हेजे भितरूच तें आहा ब्राझिलियन रेस्टॉरंट. हेच आहे गाईज रॉयल फातिमा हुई रॉयल फातिमा रेस्टॉरंट. नुस्त्याचो बरो वास येवंक लागला हिंगा. इंग्लिश इंग्लिश ते गाईज
नुसत्याचो बरो वास येवंक लागला. How are you? हॅलो. Do you speak English? येस. So, can I present our buffet, please? येस. Yeah. So this is our buffet. It's $9.99. You can eat whatever you want, as many times as you want. This is our salads, our snack. This is our main foods. We have like French fries, a traditional dish from Brazil, ओके. which is arroz birubiru. We also have like bolognese meat. Yeah, of course. Fish. We have chicken. We also have some. How do I say it? Snacks. Snacks, exactly. And yeah, we have rice. Beans. Yes. Yeah. Which curry is that? It's beans. Yeah. And the food is replaced by 3 to 3 minutes to Okay. guarantee that it's fresh. Okay. Right now you're going to make new snacks and more rice. Fine. Yeah. Thank you. You're welcome. Can I just make a table for you? Yes. Yeah. How many are you? Four. Of course. You can grab a plate and it's going थँक to यू. be सगळ्यान पयलीं सॅलडासान स्टार्ट केला गाईज म्हणल्यार हे सॅलड कावंटर आनी बुफे सिस्टम हा तो जाय तितले घेवन एन्जॉय करपाचें. तो पयलीं सॅलड एन्जॉय करुया म्हणटा प्लस ब्रेजिलियन खाया म्हणटा आनी हांव कितले रेड जाला म्हणल्यार ओतान न्ही सेन्सिटीव आनी स्कीन तो ओतान हें जाला स्कीन बर्न जाला. तर ते गाईज आज ब्राझिलियन मील खाया म्हणल्यार पयलीं सॅलड खायलो आतां हो हा मेन कोर्स आनी मेन कोर्सान तुमकां खबर आसतलें कितें हा म्हणल्यार नुडल्स आनी मागीर हे हा लजानिया आनी हे हा आमचे रायस हे बीन्स करी हे हा फिश पकोडा हे आनी खंयचो पकोडा बीन्स हे फ्रायज आनी हेजे सकयल कितें हा कांय ना आनी हे हा आमचे कॅचअप. तर आतां एन्जॉय करुया म्हणटा आमचे ब्राझिलियन मील. ओके. बऱ्या गो पण हिंगा फातिमा भोंग येता इथे तर हिंगा येयले जाले म्हणटा म्हणल्यार बरें आहा हिंगा जायतीं जाणां येताय आनी म्हणल्यार ब्राझिलियन स्टायल आनी सकयल ना हे वयर आहा तर सकयल न्ही अशे चेडे उबे रावताय आनी मागीर तेमी इंट्रोड्यूस करताय आनी मागीर घेवन वयताय. तर आमकां एक कोण मेळ्ळेली आनी तेमी आमकां हिंगा वयर घेवन येयलाय. हिंगा फ्रेश एअर जाता आनी बसून न्ही बरे भशेन आपले ब्राझिलियन बुफे एन्जॉय करूंक जाता. म्हणल्यार 9 पावंड न्ही रे कितल्यांचे गा 9.99. ओके 9.99 ईच पर्सन गायज पूण बरें आहा न्ही रिजनेबल हा प्रायजूय आनी कितें जाय तें खावंक मेळटा. फीश हा मीट हा आनी वेजीस हाय सगळें हा. तर कोणाक हिंगा येवंक जाय जाल्यार हिंगा येवन एन्जॉय करूंक जाता म्हणटा ब्राझिलियन बुफे. ओके. तर तशें तर गायज हे न्ही पिझ्झा रोल कितकाय हुंय पलान सांगला म्हाका तो ट्राय करुया. maybe the different. बरें आहा. आनी वो हा आमचो फीश पकोडा ते दिसूंक बरो आसता न्ही. तर एक ट्राय करून तुमकांय दाखयता म्हणलें ताकी तुमकां ही न्ही आयडिया मेळटली की हिंगा जेवण बरें मेळटा की ना तें. गायज आतां आमी आयस्क्रीम ऑर्डर केला न्ही पूण ही चड टेस्टी आहा गायज. म्हणल्यार नॉर्मली आमी आयस्क्रीम खाता ते स्ट्रॉबेरी तेची ना ही डिफरंटूच असो फ्लेवर देखून म्हारगूय हा म्हणल्यार €5 ईच हा इतलेशे कप पूण वर्थ इट हा कित्याक चड टेस्टी हा. गायज आतां न्हू जेवण बी जेन येवन न्हू आमी पयलीं इगोजींक गेले थिंगा फातिमा बरें मागीर हिंगा जेली जेन आतां थंय फोटो सेशन चालू आसलेलें आनी हिंगाच गायज आनी आतां आमी अशें हिंगा भोंवूंक लागल्याय कित्याक हिंगा सगळे हें मेळटाय न्हू नॉवेल्टी सगळे कितें ते तुगेले सायबिणीचे कितें म्हणटा ते रोजरी आनी स्टॅच्यूज सगळे आहाय हिंगा. सो आतां ते शॉपिंग इल्लें करून मागीर वयतले आमी आमचे बसीचे स्टॉपार म्हणटा. ओके आमी येवचें म्हणटा हिंगे दोगांयचे फोटो सेशन चालू आहा. तर आतां जेवण बीन न्ही मातशें हिंगा येयलेली शॉपिंग करूंक म्हणल्यार रोजरी बिणी घेवंक. हिंगा असल्यान स्टार्ट हा गायचे जायती रोजऱ्यो कॅन्डल्स
souvenirs, सायबीण. तर गाईज इतली वस्तू घेयलाय म्हणल्यार हांवें घेयला 5 आ लेडी ऑफ फातिमाची इमाज आनी 5 रोजरी आनी एक घराक लागून न्ही होली वॉटराचे एक धाकटेशे हे अशें घेयला हांवें. तुमकां न्ही दाखयतले घरा वचून. आतां बेश्टें सांगता ओके कितें कितें घेयला तें वयले वयर. सो सँक्च्युरी वचून येयली, मागीर जेयली आनी मागीर मातशी भोंवली, मातशें शॉपिंग केलें आनी आतां वयताय बसी कडेन. बस आमची 6:10ची रिटर्न बस आनी आतां जावंक लागलाय 5 म्हणल्यार 5 जावन गेली. तर स्लो स्लो वयताय बस स्टँडा कडेन आनी थिंगा मातशें टायमपास कोत्ताय आनी मागीर सोडटाय बसीन. तर चलाय गायज वो ब्लॉग न्ही हांव हिंगा सेंड कोत्ता आनी फातिमा सायबीण मायचे न्ही बेसांव आमच्या सगळ्यांचे वयर म्हणल्यार आमचे वयर आनी तुमचे वयर सगळ्यांचे वयर ऑलवेज आसून दी म्हणटा. आनी पोतूंक मेळया एक न्यू ब्लॉगान. टील देन टेक केअर एंड बाय.